प्रीतीच्या बाबा बहिणांनो, इजायस प्रवादेचे पुस्तक 50:5-8 देव अशें म्हणटा, तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, उलयता तो सर्वेस्पर। जितलें मळब उंच आसा तितल्योय म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनाहून व्हडती। खरेंच प्रीतीच्या बाबा भयणांनो, देवाच्यो वाटो आनी चिंतना वेगळीं आनी तें मानून घेवंक भोव कठीण। तरी हें सगळें चूक नासलोलें आनी मनशाक वायट करता तसलें न्हय। जो मनीस मानून घेता ताका जिविताचो मुकुट फावो जाता। मोडणेचें पुस्तक 9:5-6 स्पश्ट करता, हांव मेळटा ताका जिवीत मेळटा आनी तो सर्वेस्पराची कृपा मेळयता। पूण जो कोण म्हजी बेपरवा करता तो आपणाकूच दुखयता। जे कोण म्हजेर कल्पतात ते सगळे मरणाचो मोग करतात। हाचे पयले वाचपान इज्रायलाचे पुरजेक तांच्या वायटाक लागून तांकां देवान शिपडायलोली। त्या उत्तर गांवांतली आनी सगळ्या देसांतली आपले खास देसांत परतून पावोवची ही सर्वेस्पराची येवजण। आनी ही येवजण शार्थी पावूंक झुजेचो सहकार आयच्या शुवर्तमानान देव मागता। प्रीतीच्या बाबा भयणांनो, देवाची येवजण खरें म्हणल्यार मानून घेवंक आगवड, कित्याक झुजे एक धर्मवंत आनी प्रमाणीक मनीस। मनशा मदें मान आसलोलो मनीस तो। देव ताका सांगता ताका लग्नाचें उतर जाल्ली अस्तुरी गर्भेस आसा आनी पवित्र आत्म्या उदेशी ती गर्भेस जाल्या। तिका पोतीन कशी घे, तिका सोडून दिवं नाका। आनी झुजे देवा कांयच एक प्रश्न करिनासतना, गुणगुणनासतना, कांयच एक उतर उलयनासतना देवाची वाट आनी देवाची चिंतना जोरी आगवड पूण चूक नासलोली म्हूण ओळखून सगळो आपलो सहकार, सगळो आपलो आदार देवाक दिता। आनी मारियेक आपली पोतीन कशी तिका आपल्या सांगाताक घेता। हे आयच्या शुवर्तमानांत आमकां धावें जाल्लें मेळटा। प्रीतीच्या भावा भयणांनो, झुजेन देवाची येवजण मानून घेतली देखून ताका व्हरतो मान देवा कडलो फावो जालो। आनी आयज ताका आमी उलो मारून म्हणटांव, बागयून झुजे तूं आमकां कदींच साणिनाका। पाव सायबा आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमच्या जिवितांत प्रीतीच्या भाव भयणो जायते पावटी समजना कितें जाता तें। उदीक करून COVID-19 हे गंभीर पिडे वरवीं जायतीं जाणां नुकसाणांक सांपडल्यांत, जायत्या जाणांक काम ना जालां, जायत्यांच्या काळजांत भिरांत निर्माण जाल्या। हे जरी मानून घेवंक आमकां आगवड, देवाचेर आमी शीन केला जाय, जायते प्रश्न देवाक आमी केल्यात आसतले, पूण ह्या परिस्थितींत लेगून आमकां देवान साणूंक ना। मनशांनी घडी आमकां साडलां, पूण देवान आमकां साणूंक ना। आयज पासून आमी उपाशी न्हिदूंक वचूंक ना। हें केन्ना तरी आमी निराळ्ळां काय? सगळें सारकें आसलोलें तेन्ना आमच्या कुटुंबाचे वांगडी सगळीं आपआपल्या कामांत गुल्ल जाल्लीं दिसून येतात। कोणाकूच वेळ नासलोलो एकामेका सोबे वेळ सारूंक, एकामेका सोबे आपआपली भावना सांगूंक,
बसून एकामेका सोबे गजाल करूं, मागणे करूं। पण हे परिस्थितीन उदेशी सगळे कुटुंब परतून एक जाल्ले, तांचे मदे बरेपण निर्माण जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा। तशेंच ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आनीक एक देवाची येवजण मनशां सोवे म्हणल्यार मनशांनी काळजाची नितळसाण करूंक अशें आपल्या पुताक आमच्या काळजांत सुवात तयार करूंक ह्या उदेशी आमकां जिवीत मेळून घेवंक देवाच्यो वाटो आनी चेतना विचित्र वेगळ्यो आनी आगवड, पूण त्यो चूक नासलेल्यो देखून सगळ्या वेळार समयार आनी समया भायर देवाची वाट आपकुशेन स्विकारली, ताची चेतना आपकुशेन मानून घेवली आनी ताचें बरेपण जिवितान अनुभवून सुखेस जिवीत आमी जिवया। बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं केन्नाच वायट जावंक दिना, परतेंच तूं जें कितें येवजिताय तें आमच्याच बऱ्याक म्हूण ओळखून सदांच तुका विस्वासी रावंक आनी तुज्याच वाटांनी आमची पावलां मारूंक शिकय अशें भाग्यून झुजेक फावो जाल्लो मुकुट आमकांय फावो जावंक आमकां तुजी कृपा आनी बळ दी। आमेन।